सुवातेक आमी गीत गावया गिताचो अंक I-32. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावान आमेन. सोरेस्पोत तुमचे सव्य आसूं प्रितेच्या भयणी भावानो ह्या दिसा खातीर देवाक 3 वाजताना भोव करून ह्या प्राचीत काळान आमी जेजू कोणभोवंक आनी आमच्या जिवितांत ताका पयलो आनी वयलो जागो दिवंक आनी खेरीत भाशेन भाटाचे मनशां आमी जावंक ताची नीज गोवाय सांग कुर्बानी बोळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया आनी हे पवित्र रितीन फाट परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सर्वपरिदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत 35 रांचंकवार मुरेक सगल्या देवदुकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परात लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपरिदात देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. आमी समी देवाक आडकान दिवन भेटयता सांताना कोस्ता हाचे पासत. तशेंच मागुया चिंकोण आपणाचो वाडदीस समोर उमतात तशेंच चिंकोण पिडेन तसोच हॉस्पिटलांनी घरांनी जाणें आमकां मागूंक लायला तांचो उगडास करुया. सोरेस्पर आमच्या दयाल बापा, प्राचीत करून पवित्र जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांची काळजां तुज्या उजवाडान भर. भुक्तेन तुजो मोग करूंक तूं आमकां फाव कोत्ताय तर आमची मागणी दोयेन आयकून घे. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवची आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवो चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. दानियल प्रवादेशा पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी नाबुकदनेस्सर पातशायान तांकां म्हणलें, शाद्राक, मेशक आनी अबेदnego, म्हज्या देवाशी तुमी साकरी करिनात आनी हांवें भांगाराची मुर्ती उबारून दवरल्या तिका तुमी बुजोनात तें खरें. आतां तुरतुरेचो, पिर्लुकेचो, वेणूचो, त्रिकोणाचो, किनोऱ्याचो, सिंगांचो आवाज आनी सगळे तरेची संगितां तुमी आयकल्यात तेन्ना दोनीर पडून हांवें केल्या ते मुर्तीक बुजोवंक तुमी तयार आसात जाल्यार बरें आसा. पूण तुमी तिका बुजोनात जाल्यार रोखडें तुमकां एका जोलट्या उज्याच्या आगट्यान उडयतले आनी खंयचो देव मागीर तुमकां म्हज्या हातांतलो निवारतलो. शाद्राक, मेशक आनी अबेदnego हाणें राजा कसो जबाब दिलो. नाबुकदनेस्सरा, हाचे विशीं तुका आमी जबाब दिवपाची गरजूच ना. तूं सांगताय तें घडल्यार आमी साकरी करता तो आमचो देव जोलट्या उज्याच्या आगट्यांतलो आमकां निवारतलो.
आनी तुज्या हातांतले आमकां निवारतलो पातशाया. पूण अशें घडलें जायत जाल्यार पर्यंत जाणा जा पातशाया की आमी तुज्या देवाची चाकरी करची ना आनी तुवें उबारून दवरल्या त्या मुर्तीक बुजचें ना. ही उतरां आयकून नाबूकदनेस्सर एकदम रागावलो. शाद्राक, मेशक आनी अबेदnego हाका पळोवन ताचें तोंड सारकें बदल्लें. तें आगटें सदां तापयतल्या त्यावून 7 फावटी अदीक ताणें तापोवंक लायलें आनी आपले फौजेंतल्या कांय जाण गोट मनशांक आपोवन ताणें तांकां शाद्राक, मेशक आनी अबेदnego हांकां बांदून जळट्या उज्याच्या आगट्यान उडयले. पूण तांकां उज्याच्या आगट्यान उडयल्या उपरांत कांय जावंक ना. पूण पळोवन नाबूकदनेस्सर थोटाक जालो आनी वेगीं उठून आपल्या मंत्र्यांक ताणें म्हणलें, आमी त्या मनशांक बांदून उज्यांत उडोवंक नासले. ताणें राजाक प्रतिपाळ केलो. खरें पातशाया, ताणें जबाब दिलो. पूण म्हाका 4 जाण मेकळे दिसतात. ते उज्यान भोंवतात आनी तांकां कसलेंच वायट जायना. आनी 4थो म्हणल्यार एक देवाचो पूत कसो दिसता. नाबूकदनेस्सरान व्हडल्यान म्हणलें, शाद्राक, मेशक आनी अबेदnego हांच्या देवाक वाखाणणी, कित्याक ताणें आपल्या दुतांक पाठयलो आनी आपल्या चाकरांक निवारले. कारण ताणें ताचेर विस्वास ठेवून राजाचो हुकूम मोडलो आनी आपल्या एकल्याच देवा भायर दुसऱ्या खंयच्याच देवाची चाकरी आनी बुजवण करचे परस आपलेच कुडी लासूंक दिल्यो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, मान आनी व्हडवीक तुका शासनाच्या शासनाक. सगळीं म्हणुया, मान आनी व्हडवीक तुका शासनाच्या शासनाक. सर्वेश्वर आमच्या पुर्वजाच्या देवा, आमी तुजी स्तुती करता. मान आनी व्हडवीक तुका शासनाच्या शासनाक. तुजें वैभवी आनी पवित्र नांव व्हड जावं. मान आनी व्हडवीक तुका शासनाच्या शासनाक. जबाब, मान आनी व्हडवीक तुका शासनाच्या शासनाक. तुज्या पवित्र मोहिमेच्या मंदिरांत आमी तुजी स्तुती करता. सगटां वयर मान आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनाक. तुज्या राजाच्या सिंहासनार आमी तुजी स्तुती करता. सगटां वयर मान आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनाक. जबाब, मान आनी व्हडवीक तुका शासनाच्या शासनाक. तूं मंदिराचो थाव घेताय आनी केरुबी वयर बसलाय. आमी तुजी स्तुती करता. सगटां वयर मान आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनाक. अंतराळाच्या मळबार आमी तुजी स्तुती करता. सगटां वयर मान आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनाक. जबाब, मान आनी व्हडवीक तुका शासनाच्या शासनाक. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. बरें आनी उदार काळजान उतर आयकून तीं सांबाळटात आनी आपले थरायेक लागून पीक दितात तीं सुभागी. सोरिस्पो तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सव्वे आसूं. जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपणाचेर विस्वास दवरलो त्या जुदयांक म्हणलें, तुमी म्हज्या उतरा प्रमाणे चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरेशीच जातल्यात आनी तुमकां सत कळून येतले आनी सत तुमकां स्वतंत्र करतले. ताणी ताका म्हणलें, आमी अब्राहामाची संसद आनी कोणाचेच गुलाम आमी केन्नाच जावंक नात. तुमी स्वतंत्र जातल्यात अशें तूं कशें म्हणटाय तर. जेजून तांकां पट्टीपाळ केलो, हांव तुमकां सत सांगता, पातो कोत्ता तो पातकाचो गुलाम सदांच घरांत उरना, पूत तो सदांच घरांत आसता. ह्या पासत पूत जो तुमकां स्वतंत्र करीत तो तुमकां खरीच सुटका मेळटली. तुमी अब्राहामाची संसद म्हूण हांव जाणो, तरी म्हजी उतरां तुमचे भितर रिगोनान देखून तुमी म्हजो जीव काडूंक सोदतात. जें हांवें म्हज्या बापा सवयेन देखलां तें हांव सांगता आनी जें तुमी तुमच्या बापायचें आयकलां तें तुमी कोत्तात. ताणी ताका पट्टीपाळ केलो,
अब्राहम आमचो बाप. जेजून ताका म्हणलें, तुमी अब्राहमची पूत जाल्लेल्यात जाल्यार जे अब्राहमान केल्लें तें तुमी कोत्तल्यात आसल्यात, पूण देवा कडसून आयिल्लें सत हें तुमकां सांगलां. तरी आसतना तुमी म्हजो जीव काडूंक सोदतात. अब्राहम अशें करूंक ना. तुमचो बापूय कोत्ता तशेंच तुमी करात. ताणें ताका म्हणलें, कामचारान आमी जोल्मूंक येवंक ना. आमकां एकलोच बाप आसा, तो देव. जेजून ताका म्हणलें, देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार तुमी म्हजो मोग कोत्तल्यात आसल्यात. कित्याक हांव देवा थंय उपजला आनी आयलां. म्हजेच खोशेन हांव येवंक ना, पूण ताणें म्हाका धाडला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भणी भावनो, आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू स्वतंत्रतायेची खबर करता. कसली स्वतंत्रताय काय, कसलें फ्रिडम. हे आत्वेच तरेचे फ्रिडम. प्रितीच्या भणी भावनो, हॉली नांवाची एक वस्तोरी, तिचेर सोजा फावो जाली बोणकोणीन. जेन्ना ही सोजा भोगपाक लागून जेन्ना हॉली बोणकोणीन भितर सोदता तेन्ना तिच्या जिवितान एक लॉस कशी, एक भिरांत कशी, एक उणेपण कशें आनी आख्खें तिचें जिवीत कोडू जाल्लेलें. कित्याक भुरग्यांक कडच्यान, तिच्या भुरग्या कडच्यान दोशी जाल्लेले. पूण जेन्ना ह्यो बोणकोणीन दीस ते सादता सादता मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता, इले इले मिसाच्या बलिदानाचो मोग तिच्या काळजांत रिगता. आनी मिसांत वांटो घेवन पयत पुस्तक वाचून जेन्ना आपणाचे दीस ते सादता सादता पळय तेन्ना ताका एक खरी खुशालकाय, एक खरी स्वतंत्रताय बोणकोणीच्या वणटी भितर तिच्या काळजांत रिगता. आनी अशें रिगतना ते भोव पवित्र सोबेंत भितर सोदता. पवित्र सोबेन भितर सोदतोच आपणाची सोजा बोणकोणीन काडटोच जेन्ना एक नवे मनीस कशें ते बोणकोणींतले भायर येता पळय तेन्ना हॉली कितें करता काय, हॉली जे अस्तोऱ्यो निराशी जाल्लेल्यो, निराशीपणान जियेताल्यो, कोडूसान तिच्या जिवितान आयलेले पळय तांकां एक घर घोडटा आनी तांकां ह्या निराशीपणांतली भायर सरोंक ती आदार जाता. प्रितीच्या भणी भावनो, आका म्हणटात खरी स्वतंत्रताय आनी ही वगत जेजूत दिवंक सोदता. आनी जेजून हॉलीक हे वस्तोरेक दिली. तिणें न्हय फकत आपणाचें जिवीत परसोळीत केलें, पूण दुसऱ्यांचें जिवीत परसोळीत करूंक ती वावुरली. प्रितीच्या भणी भावनो, ही स्वतंत्रताय आमकां फाव जातली जाल्यार पातकांतल्या गुलामपणांतली आमी मेकळी जावंक गरजेचें. आनी कशे भाशेन काय सोन, सुकणें आमी पळयलां आसतलें दोय फूल. एक फावटी ह्या सुकण्यान दुकराक म्हणलें, पीग म्हणलें, तूं चिकलान कितें रावताय? यो हांव तुका दुसऱ्या संवसारांत व्हरता, दुसऱ्या देशांत व्हरता, थंयचो सगळे ओरवाई ग्रीन नितळसाण. तेन्ना दुकर खुशाल जालो, आपणाक एक बऱ्या नव्या गांवांत हें सुकणें व्हरता म्हणून. तेन्ना वेतात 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 पळय तेन्ना दुकरान विचारलें, तुज्या नव्या गांवांत थंयसर चिकोल आहा? ताणें म्हणलें, त्या नव्या गांवांत चिकोलांनी उदक मेळसाण ना. जाल्यार दुकरान म्हणलें, जाल्यार तशें जाल्यार हांव येना. कित्याक दुकर चिकलान तो चिकलानूच रावंक सोदता. हो प्राचीत काळ आमकां चिकलांतले भायर सरून खरी स्वतंत्रताय आपणावंक आमकां उलो करता. तशें जाल्यार आमी भावार्थाची मनशां जावंक गरजेचें. आयच्या पयल्या वाचपान नदर मारुया. इस्रायल पोजा किरीत भाशेन अंत्योकान रात चलयतालो पळय तेन्ना नबुकदनेस्झर तांचो राजा कुड्ड्या देवांक बसपी. पूण तातूंतले थोडे तरणाटे शाद्राक, माशाक आनी अबेदनागो खऱ्या देवाक बसपी ते ताणें भायर आयिल्ले वस्तू ते खावंक सोदिनात. भायर आयिल्लें जेवण ते जेवंक सोदिनात. आनी हाकाच लागून नबुकदनेस्झर ताका खोर सोजा घालता.
उज्याच्या आकट्यान जे 7 फावटी वदीक कोर उजो तांकां लासूंक तो सोदता. आनी जेन्ना हे तेगांयकूय त्या उदकाच्या आकट्यान घालतात, अबिदनगो, माशाक आनी शाद्राक ते तेगूय जाण उज्यान भोंवतात. ताचे मदें एक बडवो आसलेलो भोंवतात. हो उजो तांकां कांयच करिना. कित्याक? त्या ओत्मीक उज्यान ताचें काळीज लासतालें. आनी ओत्मीक उज्यान जेन्ना काळीज लासता पळय तेन्ना संवसारी हो फिजिकल उज्यान कांयच करपाक जायना. आनी हाकाच लागून नबुकदनेस्सर ताची तोखणाय करता आनी आख्ख्या राज्याक ताच्या देवाक नमस्कार करूंक उलो करता. असो भावाट आमकां आसूंक गरजेचें. आनी ह्या भावाटान आमी जेजूक गोंय आसूंक गरजेचें. तेन्ना की ही खरी स्वतंत्रताय, ओत्मीक स्वतंत्रताय आमकां फाव जातली. हीच कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. दाना तोयरे वेळार आमी गीत गावया. गिताचो अंक C37. Tuja powidoria muka Bapa ikut sudo dovo Jésus il morbulo tuzo Unia vidolita kolio Tusi Jesus sove Soli Kirkor patki burgi tuji Gohovacho kolyo amin Utkache deme amin Jesus che sade amin Jésus ce sade amin. म्हज्या भयणी भावानो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्वपदिदा देवापाक मानता असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या नाके पळयत शुभेच्छा सोरेस्पर मानून घेवं. सोरेस्परा यो येवन तुजे मुखार पावो. तुज्याच नांवाच्या मानाक आमी हो समारंभचो म्हूण तुवें ही देणी आमच्या हातांनी घालय. ताचे वरवीं आमच्या आत्म्यान तशेंच कोडीक भलायकी मेळो म्हूण मागता. आमचे पुता जेजूचे नांवेन. सुरेस्पो तुमचे सव्य आसूं. आमची काल संबारुया. सुरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सुरेस्परा पवित्र बापा, सोर पदिदारांनी शासनाच्या देवा, स्वर्ग कल्याणी सोदताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या पुताच्या कोश्टा मन्ना वरवीं सगळ्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळें आनी आमची कालसां करूंक पावली तुजे मोहिमेची वाकाडी. आपल्या पुरसाच्या उतरा वट्ट्या बोळान चेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली. देखून आतां सगळे दिवता आनी भक्तां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Dolbarazo sorves por tu Dolbarazo sorves por tu Sorganizo sarbona Tuja voi bova Sorganizo sarbona Tuja voi bova Usorgi dukazoizo Sorves porace navis Jedna kazo Sorves porace navis Jedna kazo
우솔기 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 तुका सोयसो बापा खरोच तूं पवित तूं सगळ्या पवितपणाची सोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश मरोन सोसूंक वेच्या आदी ताणें उणो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी खूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परेन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराचे हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मुनचे पासत ते वारुतेले हे म्हज्या उगडासाक करात भावाताचो गोड परगटुया सोम्या जेसू आमी होवलो खाता आनी एका शिटले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण परगटा बापा जेवच्या मनाचो आनी पुनोन जेवणपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो आनी सोडुणेची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेजता पवित्र आत्म्या उर्वे एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सोरेस्परा केप्री तुमचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलिप नेरी आनी सिमियाव आमच्या गोंवळी बापांक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनोन जेवणपणाचो बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्यो समेस्तांक तुजी परसोलीत मुखां मोल पोलियोंक फाव कर आम्हा समेस्तांची दया करून मागता आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती भाग्योन जुजे तिचे पती सांगाती भाग्योन दोदुता भाग्योन जेवास आनी सोर काली तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगाताची महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदीदार बापा सोर वंदनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन आमच्या सदुंडाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सोबीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बस आनी आमकां कायलीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी सोरीच्या सुखाक आनी आमच्या सुनंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उंतरेकता तर आमकां जी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आघातांतली वाटाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोत्ताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या बाटाचेर दिसकाल आमची अशेपण म्हणून तिका शांती दी हातूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेतानी रासवो चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन सोम्याची शांती सरंकाल तुमचे सव्यास एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे इच्छेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर देवाचे इच्छेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर
देवाचे येशूवे संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा. ती शेलेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, म्हणजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुझी गरज सुखे सोमनी जशे उदो उजाडिल्या भिजलेचे यंत्रां सोडून बळुवेचे उजाडिल्या भिजलेचे यंत्रां सोडून बळुवेचे तुझे बघून मागनाशिबी नामो जेजू आणि पदवी. तुझे बघून मागनाशिबी नामो जेजू आणि पदवी. Michał Jezu unakarsa della ponti della vine Catulolo Rucacano Vigololo Curisano Catulolo Rucacano Vigololo Curisano Tuझे बघून मागनाशिबी नामो जेजू आणि पदवी. तुझे बघून मागनाशिबी नामो जेजू आणि पदवी. जेजू म्हाका तूं सावलासाय Oronatlo sładik mana Dio porceso uciekamo Izraelacie korpa udo Dio porceso uciekamo Izraelacie korpa udo Tuझे बघून मागनाशिबी नामो जेजू आणि पदवी. तुझे बघून मागनाशिबी नामो जेजू आणि पदवी. प्रार्थुया. मोगाल बापा तुवें दिल्लो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमच्या पिढे सोत्म्याक आनी कुडीक भलायकी दी. आमच्या कालसांतलीं सोर खोटेपणां काडून ती निर्मूल कर आनी आमकां तुज्या आसऱ्या काल सदां सांबाळ. आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पोत तुमचे सोवे आसूं आनी सोर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. होच याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार शेवटाक आमी कितकावया गिताचो अंक R10. Jezu başı
अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना जेजू भाशेन जावचें हांवें दिसा दिसा किना किना कांतिवून मुक्ताची म्हज्या मोनाची तारखाना जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना